Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. वाद करपाक ते फाटी आशिल्ले, संवाद तांकां आवडटालो. आणि ज्यांना दोन मनशां मदीं डायलॉग जाता तो हळूहळू वाद जावपाक जर लागलो, झगडे जावपाक लागले, जाल्यार मदीं पडून तो निटाळेन परत संवादाची रुळार हाडप हो एक गूण तांचे कडेन आशिल्लो, जो लोकशायेंत आमच्या खूप गरजेचो. तानाजी बाबान कोंकणी खातीर जो वावर केल्लो आसा आनी जो करून दवरिल्लो आसा तो आमकां फुडाराक खूब उपकारा पडपाचो. एक म्हळ्यार ताणें जो विश्वकोश हे जे चार खंड ताणें तयार केले कार्यकारी संपादक म्हणून, आनी उपरांत नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशन NTM नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशनाचो जो वावर आशिल्लो तो ताणें आपले भुजार घेवन खूब फुडें व्हेलो. ताका लागून एक खूब मोठो वावर जावन पडला, अजून उरला आनी तो चलतलो मुखार. आनी कोंकणी भाशा मंडळाचेर तांचे सदांच लक्ष आशिल्ले आनी तांचे मार्गदर्शनूय आमकां वेळोवेळ मेळत आयलां. त्या मार्गदर्शनाचो लाभ आमकां सदांच जायत रावतलो. ह्या वेळार इतलेंच म्हणन की तानाजी बाब आपल्या कामांतल्यान आमच्या मदीं सदांच उरतले. सबंद कोंकणी समाज जो आमचो आसा, जो महाराष्ट्र, गोंय, कर्नाटक आनी केरळ ह्या चार राज्यांनी विखुरला, ह्या समाजाक एकठांय हाडपी एक परिशद संस्था आसा आमचे कडेन. आनी हे परिशदेचो वावर बरोसो थंडावल्लो तो तानाजीन खूब हांगा थंय भोंवून, म्हणजे चारूय राज्यांनी भोंवून तो बरोसो जाग्यार घातला. आनी ताची संमेलनां परिशदो योग्य वेळार जावची हाची ताणें खूब काळजी घेतली. ताका लागून कोंकणी समाज संघटीत जावपाक खूब मदत जाली.